बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक आम्ही कर्मेलित याजक या दिससो प्रणाम पटवून कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणतो. आज मे महिन्याची 10 तारीख, पास्का काळाच्या 4थ्या हप्त्याचो मंगळार. या मेच्या 10 तारखेर आम्ही आविलासो सा जुवांव सेंट जॉन ऑफ आविला हाचे कुशेचे स्मरण करता. कुशेचे स्मरण म्हळ्यार ते स्मरण आचरण करियेत वा करिनासतना रावयेत. हो एक याजक आणि पवित्र सभेचो दोतोर, प्रिस्ट अँड डॉक्टर ऑफ द चर्च. हाचो जल्म जानेवारी महिन्याच्या 6 तारखेर 1500 या इसवेंत स्पेनांत जाता. हाका स्पेनाच्या याजकांचो पात्रोन, पेट्रन सेंट ऑफ स्पॅनिश सेक्युलर क्लर्जी म्हणून आपयतात. सांगतच स्पेन देशांत पवित्र सभेंत सुदारण हाडुल्लो एक व्हडलो सुदारकी तो जावन आसा. ग्रिस्त कुटुंबांत ताचो जल्म जाता. ताची आवय बापूय जल्मान क्रिस्तावांनी ती जुदेवा, उपरांत क्रिस्तांव धर्माक कन्वर्ट जाल्ली जावन आसा. तो शिकोन आसतनाच ताची आवय बापूय अंतरतात आणि 25 वर्सां प्रायर ताका याजकी दीक्षा मेळटा. नॉर्थ अमेरिकाक वचून थंयसर शुभ वार्ता प्रसार करीचे म्हणून ताची कुशी आणि योजन जावन आसलें. पूण स्पेनांतच रावन गोवळीक वावर करच्याक ताचेर दबाव पडटा आणि तो स्पेनांतच ताचो मिसांव वावर मुखारून व्हरता. सुमार 9 वर्सां स्पेनच्या अंदलुसिया म्हणल्या जाग्यार तो हे काम करता. या सांगता स्पेनांत आसल्या दियेसिसीच्या याजकांचे जिवीत सुदारण करचे एक प्रमुख मिसांव जावन तो घेता. प्रत्येक जावन याजकांनी आंकवार उरोजे म्हणजे ताचे एक चिंताप जावन आसलें आणि ते तो पाळूंक आणि हेरांक शिकोवंक, तांकां त्या विशयेंत कन्विन्स करूंक तो जायते प्रयत्न करी लागलो. ताका एक जेजुईत याजक जायचे म्हणून वर्ती आशा आसली. पूण ती आशा संपूर्ण जावच्या पयलेंच मेच्या 10 तारखेर 1569 इसवेंत तो अंतरता. पापा बेनेडिक्ट 16व्यान ऑक्टोबराची 7, 2012 इसवेंत ताका पवित्र सभेचो दोतोर म्हणून परगट केलो. आविलाच्या सा जुवांव आमा पासत विनंती कर. भवन आनी भयणीनो, आमचो नियाळ आमी आईच्या पयल्या वाचपाचेर मुखारून वरया. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 11 वळी 19 तावन 20 आनी 6 पर्यंत. अशें आसता स्तेफन विरोध उठुल्ले दगदवणे निमती शिंपडलेले भावार्थी फिनिसिया, सिप्र,
आणि अंत्योक पर्यंत पावले. आणि देवाचे उतर गजईत गेले. तरी जुदेवांशिवाय हेरांक ताणी ते परगट केले ना. पुणून तांचे मध्ये असलेल्या सिप्र घरांनी आणि सिरेन घरांनी अंत्योक पावतच हेर जातीच्या की सोम्या जेजूची सुवार्ता परगट केली. आणि तांचे सोमे सोम्यासो आधार असलेलो जाल्ल्यान जायती सतमानूंक लागली आणि सोम्यातही परतली. ही खबर जेरुसलेमांतले पवित्र सभेच्या कानान पडली आणि तिने बार्नबासाक अंत्योकाक धाडलो. हाणें थंय येवन देवाचे कृपे वरवीं जाताले ते बरेपण देखले आणि तो संतोसलो. सगळ्या काळजान सोम्याक विश्वासी रावोंक ताणें तांकां उमेद दिली. कित्याक तो एक बरो मनीस पवित्र आत्म्यान आणि भावार्थान भरलोलो तसो. तशें सोम्या जेजूचो पाटलाव करतेल्यांचो संको जायतो वाडलो. उपरांत बार्नबास साऊलाक सोदून तार्साक गेलो. थंय साऊल मेळटच ताका अंत्योकाक आपोवन हाडून आयलो. एक सगळे वर्सभर ते तांचे पवित्र सभेन जियेले आणि जायत्या लोकांक शिकयत असले. अंत्योकांत शिसांक पयले फावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडले. देवाचे उतर हे देवाचे उडुपकार. भोवन निबडिनो हर एक सेंटेन्स वोळ घेवन आम्ही नियाळ करयेता. जायते विशय जायते लिसांवां आयच्या या वाचपांत आसा. प्रयत्न करया कितलें आमच्यान साध्य जाता तितलें समजून. पयली वोळ पळया. स्टेफना विरोध उठिल्ले दोगदोवणे निमती शिंपडलेले भावार्थी फिनिसिया, सिप्र आणि अंत्योक पर्यंत पावले आणि देवाचे उतर गाजयत गेले. जेरुसलेमांत दोगदोणी उठल्या. हांगसर सांगला स्टेफना विरोध उठलेले दोगदोवणे निमती. म्हळ्यार स्टेफनाक एदळूच जिवेशी मारला आणि आता क्रिस्तांवा विरोध दोगदोणी सडते आसा. एदोळ म्हणसर परिस्थिती बरी असली. क्रिस्तांवाक वळखताले पूण क्रिस्तांवाचो संको सडताना उरले मोसरान भरतात. क्रिस्तांवाक दोगदूंक प्रयत्न करतात. क्रिस्तांवांची संख्या दामून दवरूंक प्रयत्न करतात. आता असल्या संदर्भार क्रिस्तांव लोक जेरुसलेमांतून भायर वेता आणि फिनिसिया, सिप्र आणि अंत्योकाक ते पावले. आता पळया. जर जेरुसलेमांत दोगदोवणी नातल्ली जाल्यार हे क्रिस्तांव थंयच उरते आसले कोणा. आणि क्रिस्तांव धर्माक जेरुसलेमा भायर चड प्रचार मेळतो ना आसतो कोणा. आमी जावं पुरो भारतांत वा तुम्ही खंयच्या जाग्यार आसात त्या जाग्यार क्रिस्तांव जावन आसा. आणि आम्ही भारतांत वळखून घेता की थॉमसान आमकां हो भावार्थ हाडुल्लो म्हणून. न्ही पळया आज क्रिस्तांव भावार्थ खंयसर सकड विस्तारला म्हणून. आणि हाका एक कारण
सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत दोग दोणी उठुल्ल्या दोग दोणी उठवूनतली जाल्यार ते थंयच आरामसे सुशेगात आसते आसले कोणा त्या देखून पळया मगाळ पळोवन निबडिनो दोग दोणी कस्ट पिडा सोलवणी एकसुरपण हाचे तावनी बरेंपण येवंक साध्य आसा जर आमी ते पॉझिटिव्ह रितीन सकारात्मक रितीन घेता जाल्यार आणि तातूंनी देवाचो हात आमी पळयता जाल्यार जे कितें आमी हे नेगेटिव्ह ऋणात्मक नाका म्हूण लेखता त्यो संगती आमकां देवातय आनी पेल्यातय हाडूंक अवकाश जाता दुसऱ्या आमचो देव वांकड्या गिटांनी नीट बरोवंक शकता गॉड कॅन राईट स्ट्रेट विथ क्रुकेड लाईन्स म्हळ्यार कितें आता पळया हांगासर दोगदोणी उठल्या पूण त्या दोगदोणे वरवीं देवान बरें जायशें केलें कसलें बरेंपण ताची सुवार्ता हेरांकी परगट जाली त्या देखून हांवें म्हळें जे कितें आमकां बेजाराय हाडटा दूख हाडटा एकसुरपण हाडटा सोलवणी हाडटा त्यो संगती त्यो घडलेल्या काळार आमकां नाका म्हूण आमकां भोगूंक पुरो त्या संदर्भार आमकां तसो अर्थ समजून जावंक पुरो आनी कित्याक देवान अशें आमचेर केलां कित्याक हे कश्ट आमचेर धाडल्यात म्हणून आमी शीण उसारूंक पुरो पूण मगाळ भोवन निबडिनो जर आमी गुंडायेन नियाळ केलो जाल्यार जर आमी सोंसणीकाय सांबाळली जाल्यार त्या गडितांनी आमी बरें सोदूंक बरें पळोवंक आमच्यान साध्य जाता आमकां वायट घडलां जाल्यार आमकां सोलवणी आयल्या जाल्यार ताचे तावन देव बरें हाडूंक शकता पूण कितें जाय सोंसणीकाय जाय आता मुखार पळया तरी जो देवांक शिवाय हेरांक ताणी तें परगट केलें ना आता सुरविल्ल्या इगर्ज मतेंत सक्कडी बरें आसलें म्हूण सांगूंक जायना कित्याक ते मनीस आमी मनीस न्ही आमची कुटुंबां आमचे बेस आमचे समुदाय कितले बरे म्हळ्यार थंयसर इल्लें वायट आसताच जेजूच्या शेसा पैकी एकलो जुदास आसलो न्ही तशें हांगा पळया भायर गेल्ले सक्कडी सगळ्यांक सुवार्ता परगट करून गेले नात बदलाक जुदेवांक मात्र तांणी सुवार्ता परगट केली आता त्या काळार जुदेव आनी जेंतील जुदेव आनी जुदेव न्हय आशिल्ले लोक ते सोरोप आनी मुंगूस आशिल्ले बरे हांकां पळयल्यार तांकां जायना तांकां पळयल्यार हांकां जायना तांचे मदें संपर्क नातल्लो कशें आतांच्या काळार प्रत्येक जावन दोन जाती मध्ये दोन धर्मा मध्ये तुम्ही तांचे लागीं उलय नजो तांचे लागीं संपर्क कर नजो तांचे लागीं बिझनेस कर नजो म्हणून ह्या दिसांनी मस्त चर्चा चलता की दबाव घालतात की तशें त्या काळार जुदेव आनी जुदेव न्हय आशिल्ल्या मध्ये आशिल्ले त्या देखून जेरुसलेमांतून भायर गेल्ले जुदेव कितें करतात जुदेवांक मात्र जेजूची सुवार्ता सांगतात सोडून उरिल्ल्यांक
नाही तांचे थंय असलें एक उणेपण आसलें. पूण कितें जाता पळया मुखार तांचे मदें आसलेल्या सिप्र घरांनी आनी सिरेन घरांनी अंत्योक पावतच हेर जातींच्याकी सुम्य जेजूची सुवार्ता परगट केली. आनी तांचे सुवें सुम्याचो आदार आसलोलो जाल्ल्यान जायतीं सतमानूंक लागली आनी सुम्य थंय परतली. थोड्यांनी जुदेवांक मात्र सुवार्ता परगट केली. जुदेव न्हय आसल्ल्यांक जेजूची वळख दिवना, तांकां तांच्या मेळींत घेवंक ना. पूण थोड्यांनी कितें केलें, तांच्या अशीर चिंतपातावन भायर येवन तांणी सुवार्ता परगट केली. जेजू आयिल्लो, जेजू मेल्लो, जेजू जिवान जाल्लो आमकां मात्र न्हय, तेय आमचे भाव, तेय आमचे भयणी, तांकांय जेजून साल्वासांव हाडला म्हणचे विशाल चिंताप दवरून तांणी तांकां सुवार्ता परगट केली. आनी मात्र न्हय, तांणी सुवार्ता बऱ्यान घेतली, खालतेपणान घेतली आनी सुम्याचो हात तांचे थंय आसलो आनी सुम्यान तांचे थंय बरेंपण केलें. पळय मुखार भोवन आनी भयणीनो, जायते फावटी आमी अशीर मनाचे जाता. अशीर मनाचे, आमच्या जातीचे, आमच्या गांवचे, आमच्या भाशेचे, आमच्या दायजाचे, हांचे लागीं मात्र आमी संपर्क दवरया, हांकां मात्र आमच्या मेळीन घेवया म्हूण आमी चिंता. पूण हांगासर पळया, हो लोक असलें स्वार्थी चिंताप सोडून हेरांकी सुवार्ता परगट करता, तांकांय आपणाच्या मेळीन घेता आनी जेजूची सुवार्ता तांणी वळख कशें करतात. हांगासर आमकां एक आमचे स्वार्थी चिंताप सोडूंक एक लिसावना हांगी. आमचे थंय आसचें अशीर मनोभाव काडून उडोवन विशाल मनोभावाचे जावंक हें देवाचें उतर आमकां आपयना हांगी. खंडीत जावं. आतां कितें जालें पळया, ही खबर जेरुसलेमांतले पवित्र सभेच्या कानान पडली आनी तिने बार्नबासाक अंतियोकाक धाडलो. सो आतां कितें जालें, अंतियोकाक आयिल्ल्या ह्या क्रिस्तावांनी देवाचें उतर न्हय मात्र जुदेवांक बगार सगळ्यांक परगट केलें आनी तेन्ना तांणी तें स्विकार केलें आनी अशें क्रिस्तावांचो सोंको सोडलो. आनी ह्या वेळार जेरुसलेमांत आसलेल्या वडिलांनी, आपोस्तलांनी बार्नबासाक थंयसर धाडलो इन्स्पेक्शन करचे खातीर, थंय परिस्थिती कशी आसा म्हणून समजूचे खातीर. आतां कित्याक तांणी बार्नबासाक धाडलो? आतां पळया, शिसांक आपोस्तलांक एक भें आसलें. कसलें भें? आतां आपोस्तल जेजू तावन आयिल्ले न्ही, जेजू तावन ते शिकले, जेजूची शिकवण आयकल्ले, फर्स्ट हँडेड नॉलेज. आतां तांणी लोकांक शिकयल्लें न्ही. आतां हो लोक जेरुसलेमांतावन अंतियोकाक गेला. सो अंतियोकाक वचून थंय जेजूची खबर ते परगट करतात म्हणटाना ही जेजूची खबर ते डायल्यूट करतात की जे कितें जेजून आमकां शिकयल्लें आमी हांकां सांगलां तेंच हे हेरांक शिकयतात की वा आनी इल्लें उदक भरसिलां. जायते फावटी दुदाक उदक भरसितात न्ही, इल्लो मुनाफो जोडचे खातीर. थोडे फावटी आमी ल्हान आसतना गुट्टाटा खेळिल्लो तुमकां उडास आसतलो. एक गुटू एकल्याक सांगचो, ताणें आनी एकल्याक सांगचो, ताणें आनी एकल्याक सांगचो आनी अक्रेच्याक आयकताना तो गुट्टू दुसरोच जावन आसता. जे कितें तुवें सुरवेर सांगलें
ते कांयच उरोना बदलाक दुसऱ्यांच आयकता. तशेंच हांगा शिसांक एक बें आसलें जे कितें आमी शिकयलेंच हे थंयसर शिकयते आसात की वायकांय इल्लें उदक भरसून डायल्यूट करून शिकयते आसात. दुसऱ्यान हे जुदेव न्हय आसल्ल्यांक कांय कीळ मनोभावान पळयते आसात गी, तांकां थर्ड क्लास सिटीजनां बरी पळयते आसात गी, वा तांकांय आपणाचे भाव आनी भयण म्हूण पळयते आसात. ह्यो सर्व संगती समजूनचे खातीर ते बार्नबासाक अंतियोकाक धाडटात, परिस्थिती समजून घेवचे खातीर. आता पळया बार्नबास आयिल्ल्यांच कितें जाता. हाणें थंय येवन देवाचे कृपे वरवीं जातालें तें बरेंपण देखलें आनी तो संतोसलो. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, बार्नबासा थंय आसलो एक विशेष गूण. कसलो गूण? तो अंतियोकाक येवन पावतच थंयसर जातालें तें बरेंपण देखलें आनी तो संतोसलो. थंयसर आसलेल्या लोकांतय आसलें बरेंपण तो देखता आनी तो संतोसता. पळोवन आनी भयणीनो, आमी हेरांक पळयत आसतना आमी तांचे थंय कितें पळयता? बरेंपण पळयता गी तांचे उणेपण पळयता. आता हांवें तुमकां येदोळूच सांगलें, ह्या सुरविल्ल्या क्रिस्तवाचे आमी हे कडेन वाचता गी एका मनाचे आनी एका काळजाचे जावन आसले म्हूण. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार ते सांतच जावन आसले म्हूण. पूण त्या सांतांतय आत्तां ह्या वाचपाच्या सुरवेर आमी पळयल्ले प्रमाणे अस्कतकाय आसली, उणेपण आसलें न्ही गी. तशेंच आमच्या जण एकल्यातय बरेंपणूय आसा, उणेपणूय आसा. पूण आमी एका व्यक्तीक पळयत आसतना, एका कुटुंबाक पळयत आसतना, एका संस्थेक पळयत आसतना, एका फिरगचेक पळयत आसतना, एका वाड्याक पळयत आसतना कितें आमी पळयता तांचे थंय? बरेंपण गी उणेपण. बरेंपण गी उणेपण. पळया ह्या बार्नबासान अंतियोकाक आयिल्ले वेळार तांच्या लोकांतय जायतें उणेपण पळोवंक मेळटें आसलें ताका. पूण तें पळोवना बरेंपण पळयलें. त्या खातीर तो संतोष पावलो, मोसोर पावोना, संतोष पावलो. मात्र न्ही मुखली ओळ म्हणटा पळया, सगळ्या काळजान सोम्याक विश्वासी रावूंक ताणें तांकां उमेद दिली, तांकां ताणें एनकरेज केलें. तांकां ताणें एनकरेज केलें. जे कितें ते बरेंपण करते आसात, जे कितें तांचें थंय बरेंपण आसलें तें बरेंपण आनीकी मुखारून व्हरूंक ताणें तांकां उमेद दिली, एनकरेज केलें, पाड थापडली. पळोवन आनी भयणीनो, आमचे थंय असलो एक गूण आसा गी, शेगूण आसा गी. हेरां थंय बरेंपण पळोवचें, मात्र न्ही तें बरेंपण मुखारून व्हरूंक तांकां उमेद दिवची, प्रेरण दिवचें, वा तांच्या बरेपणाक शेणें उदक वचची सवय. कितें म्हणटात? आता जर ह्या बार्नबासान हेरां थंय बरेंपण पळयलें, तांकां उत्तेजन दिलें, तांची पाड थापडली जाल्यार कोण कारण? ताका तशें करूंक कित्याक साध्य जालें? देवाचें उतर म्हणटा पळया, तो एक बरो मनीस, पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थान भरलेलो मनीस. तर मग भोवन आनी भयणीनो, आमी बरे मनीस, आमी भावार्थाचे मनीस,
आम्ही पवित्रत्म्यान भरलेले मनीस म्हणून आम्ही कशें दाखोवचे नाही शांतीपणाचो वेस पांगोरचे मुखांतर नाही आम्ही शांत म्हणून नाटक करचे मुखांतर बदलाक ह्या सर्व बऱ्या कामांनी मुखार आमच्या नृत्य मुखांतर आम्ही बरे मनीस म्हणून दाखोवन दिवच्या नाही नाटक करचे मुखार बार्नबासतय पवित्रत्मो असलो म्हणून त्याच्या नृत्याने कळून आयले बरेपण तो पळयतालो ते बरेपण मुखार वचून वरच्याक तो उत्तेजन दितालो पळय म्हाका भोवन आनी पडिनो शांतीपणाची पवित्रपणाची लक्षणां नाही केवळ दिंबी घालून तेर्स म्हणच्यात नाही असल्यो पुरा रेतिरेक अटेंड जावच्यात नाही असली पुरा नोवेना मागच्यात बदलाक असल्या हेरांक उत्तेजन दिवचे तसल्यात हेरांतय बरेपण पळोवच्या संगतीने आटापूण आसा म्हणून आम्ही विसरोवचे नाही आता कितें जालें सुम्येचो पाटलाव करतेल्यांचो संको वाडलो ते एकमेकाक उत्तेजन दिवंक लागले एकमेकाक बरें पळोवंक लागले पळय म्हाका भोवन संको कसो वाडलो आता मुखार पळया बार्नबासाचो आनी एक गुण कितें बार्नबास साऊलाक सोदून तार्साक गेलो कोण हो साऊल जेजूच्या शिसांक दग दितलो तांकां धरून जिवेशी मारतलो हो साऊल ताका सोदून तो थंयसर गेला साऊल एकलो टेररिस्ट जावन आसलो जाल्यार ताचे सरशीन वेता टेररिस्ट थंय बरेपण पळोवन ताका कन्वर्ट तर करचें तसलें जे येदोळचो ताका जेजूचो अनुभव जाला साऊलाक ताका आतां त्या अनुभवांत आनीकी गुंडायेन रोमच्याक आदार दिवच्याक हो कितें करता तार्साक वेता पावलाक सोदून आनी थंयसर आमकां देवाचें उतर म्हणटा पळया ताका अंत्योकाक आपोवन हाडटा एक सगळे वर्सभर ते तांचे पवित्र सभेन जियेले आनी जायत्या लोकांक शिकयत आसले पळया बार्नबास थंय कसली सोसणीकाय आसली म्हणून तो त्या पवित्र सभेन एक वर्स रावता पळया एक व्यक्ती पिडेस्त जाल्ल्या वेळार ताका जायती आमची जतन जाय पडटा पर्सनल अटेन्शन जाय पडटा न्ही गे ताका जेवण सारकें दिवचे ताका एक्सरसाइज करयचे गुळयो दिवचे ताका सांगात दिवचे तशेंच हांगा पळया ही सुरविल्ली पवित्र सभा भावार्थान वाडते आसा त्या देखून कितें जाता आतां तांकां सांगात गरज आसा तांकां एकंपनीमेंट गरज आसा त्या देखून बार्नबास आनी साऊल तांचे सांगाता एक वर्सभर रावता केवळ आम्ही पाडटा पुटल्यार पावना बदलाक त्या व्यक्तीन बरेपण करचे ते आम्ही सांगात आमचे पर्सनल अटेन्शन दिवंक आसा पळय जायते फावटी आमी सोरो सोडोवचे विशयन सांगता वा आमी वायट सवय सांडचे विशयन सांगता आता एका व्यक्तीन वायट सवय सांडल्या वेळार तितल्यारच आमी ताचो सांगात सोडल्यार पावना ती वायट सवय परत्यान धरूंक जायते अवकाश तेंते समय येतात त्या खातीर आमी कितें करचें पडटा त्या व्यक्तीक सांगात दिवचे पडटा त्या व्यक्तीक आमी सदांच बरेपणान चलच्याक उत्तेजन दिवचें पडटा आनी अशें लांब काळ त्या व्यक्तीक आमचो आमी सांगात दिजेच नाजाल्यार परतून ताणें त्या वायट सवयेक बली जावची साध्यता आसा हांगासर असली एक सोसणीकायेची देगी आमकां ह्या बार्नबासांतय पळोवंक मेळटा भाऊ आनी भयणीनो पळया हर एक सेंटेन्स आमी घेतलें आनी नियाळ करून प्रयत्न केलें आनी कितली लिसांवां तुमकां मेळ्ळीं पळय खंडीत जावन तुमी तुमचे इतल्याक नियाळ करशात जाल्यार आनीक जायते लिसांवां तुमकां मेळटली
भोवन न्ही बडिनो आयचें कीर्तन पळया. तुमी जनांगानो सर्वेस्पराक नावाडा. कीर्तनाचो श्लोक हांगासर जेंतील आनी जुदेव, क्रिस्तांव आनी अक्रिस्तांव, कातोलीक आनी अकातोलीक म्हणून भेदभाव करिना. बदलाक सगळ्यांक देवाची स्तुती करूंक आपोवणे दिता. तर आमचे थंय असलें विशाल मनोभाव वृता करून देवाक होगळीक दिवंक ताची स्तुती करूंक आतां मुखार सरया. श्लोक. तुम्ही जनांगानो सर्वेस्पराक नावाडा. तुम्ही जनांगानो सर्वेस्पराक नावाडा. पवित्र दोंगरार सर्वेस्परान उबारला सियोन शेर. जाकोबाच्या सर निवासाप्रास ह्या शेराचे दारवटे जाल्यात ताका प्रिती मोगाचे. तुजे वडविके विशीं जायते सांगलां ए देवाच्या शेरा. तुम्ही जनांगानो सर्वेस्पराक नावाडा. इजिप्त आनी बाबिलोन राष्ट्रां म्हाका वळखून बसतेल्या सोवे आसात म्हूण हांव जाणा. तशेंच फिलिस्तिया, तीर आनी इथिओपिया थंयच जल्मल्ली म्हूण हांव वळखतां. तरी पूण सक्कडी सियोनाक आपली माता म्हणटली आनी सर्वेस्पोर ताका सोबीत शाबीत सांबाळटलो. तुम्ही जनांगानो सर्वेस्पराक नावाडा. सर्वेस्पोर पर्जाची पट्टी करतना आमची आनी आमची पर्जा ह्या शेरांत जल्मल्ली अशें म्हूण बरयतलो. आनी ह्यो पर्जा नासोन उडोवन तुज्या गोपांत आमचें बिडार अशें म्हूण गायतल्यो. तुम्ही जनांगानो सर्वेस्पराक नावाडा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जेकब सी आनी सिस्टर कार्मेन मारिया दोगांय कर्मेलीत, ॲलन ग्रेगरी डिसिल्वा रियाद तावन, लायनल लोबो बोरिविली मुंबई तावन, अनिल फर्नांडिस बर्रेन तावन, गॅरियन रुवेल पिरेरा बेंगलोर तावन, लॉरेन्स मिरांदा बेंगलोर तावन, विश्रांत डिसूजा कुक्काजे मोगारनाड तावन, गीता फर्नांडिस मडिकेरी तावन, ग्लॅडिस सिलिन ब्रॅक्स केलराय मंगलोर तावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. मिलबोर्न फर्नांडिस सकलेशपूर कुवेट तावन बौतिस्माचो दीस आचरण करता. देवाच्या आशीर्वादां ताचेर आमी मागया. एम्ब्रोस आनी क्रिस्टीन मतायस पांगळा उडुपी तावन लग्न जिविताची भांगराळी वर्सां गोल्डन जुबली संभ्रमतात. शाबासकी तांकां तांचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. ते सांगता देवदीन एंड्रू बेल्जित डिसोजा मुर्डेश्वर हाका सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. हो नियाळ हेरांक धाडूंक विसर नाकात. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजें नंबर आसा. जर तुमकां हो नियाळ वेळार मेळना, कोण धाडटात ती धाडूंक विसरतात जाल्यार वा वेळ करून धाडटात जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हाका व्हॉट्सअप करा. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.